आमच्या गोंयांत पावस जसो जसो पडटा खुबशीं झाडां पडटा, घरार पडटा, रस्त्यार पडटा, गाडयेचेर पडटा, आनी कितले तरी लोकांनी न्हू कंप्लेनी दिल्ली आसता. मामलेदारांक दिता, चीफ ऑफिसराक दिता, पंचायतीन दिता, मागीर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिता. दोन दोन तीन तीन वर्सांनी ते थंयसरूच उरता कंप्लेन. त्या कंप्लेनीचेर एक्शनूच जायना. लोक परत परत ह्या ऑफिसांनी वयता वयतात आनी येतात, पूण ते कांय जायना. आनी पावसान पळय जाल्यार ते कोणाच्या तरी गरिबाच्या घरांत पडोन बिडोन नुकसान जाता. नुकसान जर जाता जायत तेका बेनिफिटूय त्या लोकांक मेळना. व्हडल्या पयशेकाराच्या घरार जर पडले जायत जाल्यार कितें म्हणून गरिबांचे विधवा बायलांच्या घराचेर ते पडटा आनी लोकांक नुकसान जाता. गोवर्मेंटान खरें म्हणत जाल्यार अशी कंप्लेन केल्या उपरांत सुद्दां जर झाड मोडोन जर घर कांयच जर ऑफिसरांनी जर तेजेर एक्शन घेवंक ना आनी तें झाड कापपाची जर ऑर्डर दिवंक ना जाल्यार त्या ऑफिसराचेर खरें म्हणल्यार एक्शन जावपाक जाय. दुसरें आमचें आसा ते फायर ब्रिगेडाचे, हेंची मशिनां जीं आसा तीं कुसून तीं जंग लागून थंय आसा. डेली कांय कोणाची झाड पडना, पावसानूच हो प्रॉब्लेम आसता. डेली कांय कोणाच्या घरान उजो लागना, केन्ना तरी अशें हें जाता, स्फोट जाता आनी ते उज्याक जाता. जाल्यार हेंचे जे फायर ब्रिगेडाची जी गाडयो आसा ते जंग लागून आसा. हे जे स्टाफ आसा त्या स्टाफांनी खरें म्हणीत जाल्यार हेका बरे भशेन आदी मदीं ते हेजे कितें आसा तें चॅक करपाक जाय. फाटल्या दिसांनी एक कोणाचे तरी फोन केलो, मशीन तेंचें घट जालां, उदक मारूंक मेळना, उदक सुटना, तो म्हणसर घर जालें खाक. अरे अशें जाता जाल्यार ते जे आसा ऑफिसर ते करतात कितें? सबन दीस युनिफॉर्म घालून कोणाचे तरी उजो येतलो म्हणून वाट पळयत रावनाका. केन्ना केन्ना ती गाडी वापरपाची जावं केन्ना केन्ना गाडयेची ती मशिनांक हालचाल करपाची, तेका ऑयल घालपाची, ते कांय पळयना. गोवर्मेंटाची गाडयो म्हणून त्यो कश्योय उडयल्ल्यो आसता आनी मागीर कितें गाडी बंद पडल्या कितें करतलो? अशें म्हणून लोकांच्या लोकांक बर्बाद करनाका. हांव आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की अश्यो ज्यो कोणी कंप्लेनी करता म्हज्या घराचेर झाड आसा ते आडवे आसा आनी ते पडूंक शकता जाल्यार ती रोखड्या रोखडे कापपाक लागून प्लीज ऑर्डर दिवपाक तुमच्या ऑफिसरांक तुमी सांगा की अशें करा. फायर ब्रिगेडाची गाडी आसा तेकाय लागून तुमी फायर ब्रिगेडाचे जे ऑफिसर आसा तेंकां आपोवन सांगा की तुमी आदी मदीं ती मशिनाची चॅकींग करा, मदीं मशीन तें चालू आसा काय बंद पडलां तें पळया म्हणून. सडनली तूं त्या जाग्यार वयता आनी तुजें तें मशीन चलना म्हटल्यार कितें जावपाचें आहा? असल्याचेर खरें एक्शन घेवपाचें चड गरजेचें आहा. म्हणून लोकांक ह्या बाबतीन आतां पावसाच्या हितून खुबशा लोकांक त्रास जाल्ले आसा. ते लोक कंप्लेन करूंक वयता जाल्यार तेंची कंप्लेनूय कोण घेना. मोडून पडला नाल्यार तुमी प्रायवेट गाडी हें हाडा, झाडां कापपाचें मशीन हाडा. विधवा बायल आसा तिका कोणाचें इन्कम ना जाल्यार ती हजार हजार रुपया दिवन झाडां मोडपाचें काम हाडटलें, मशीन बी हाडटली, जायना. आमच्या चीफ मिनिस्टरान हेजेर खरें म्हणत जाल्यार दखल घेवपाची चड गरजेची आसा.